अध्याय 11 धार्मिक शुद्धपणाविशान कायदे. शुद्ध आणि अशुद्ध मनजाती. सर्वेस्परान मैजेक आणि आरोनाक म्हणलें, इस्रायलितां कडेन उलोवन तांकां सांगा, पृथ्वे वयल्या सर मनजाती पैकी ह्यो तुमी खावयेत. चिरलेल्या गेळांच्यो आनी रवन घालतल्यो मनजाती तुमी खावयेत. पूण रवन घालतल्या वा चिरलेल्या गेळांच्या मनजाती पैकी ह्यो तुमी खावच्यो न्हय. खरें, कित्याक तें रवन घालता पूण ताका चिरलेलीं गेळां नात, देखून तुमी तें अशुद्ध म्हूण लेखचें. रान सोंसो, कित्याक तो रवन घालता पूण ताका चिरलेलीं गेळां नात, देखून तुमी तो अशुद्ध म्हूण लेखचो. सोंसो, कित्याक तो रवन घालता पूण ताका चिरलेलीं गेळां नात, देखून तुमी तो अशुद्ध म्हूण लेखचो. दुकोर, कित्याक ताका चिरलेलीं गेळां आसात पूण तो रवन घालिना, देखून तुमी तो अशुद्ध म्हूण लेखचो. तांचें मांस तुमी खावचें न्हय आनी तांची मडी लेगून आपटची न्हय, त्यो तुमी अशुद्ध म्हूण लेखच्यो. उदकांत जियेतात त्या प्राणियां पैकी हे तुमी खावयेत. शेंपाटो आनी कवळां आसलेले सक्कट प्राणी, जावं ते दर्यांतले जावं ते न्हंयांतले. पूण शेंपाटो आनी कवळांतलेले प्राणी, जावं ते दर्यांतले जावं ते न्हंयांतले, ल्हान वा व्हड, तुमी कांटाळ्याचे म्हूण लेखचे. तुमी ते कांटाळचे आनी ते खावचे न्हय आनी तांची मडी लेगून कांटाळची. शेंपाटो आनी कवळांतलेले उदकांतले सर जिनसांचे प्राणी तुमकां कांटाळ्याचे जावंक जाय. सुकण्यां पैकी तुमी कांटाळूंक जाय तीं आनी खावंक आडवारलेलीं सुकणीं हीं: गारुड, गीद, दर्या सावळो, गार, सर जिनसांच्यो घोणी, सर जिनसांचे कावळे, शहामृग, नातूक, किरें, सर जिनसांचे ससाणे, ल्हान गूग, दर्या कावळो, व्हड गूग, उदका कुंकड, पेलिकन, धवो गीद, बखें, सर जिनसांचे कोंकार, पुपो आनी पाको. पाकाट्यांचे आनी चार पांयांचे सर किडे तुमकां कांटाळ्याचे जावंक जाय. पूण पाकाटे आसून चार पांयांनी चलतल्या सर किड्यां पैकी धरणी वयल्यान उठचे खातीर दोडलेले पांय आसलेले किडे तुमी खावयेत. सर जिनसांचे देंपे, सोलाम, हार्गोल, आगाब देंपे तुमी खावयेत. चार पांयांचे आनी पाकाट्यांचे हेर सक्कट किडे तुमी कांटाळचे. हांचे वरवीं तुमी अशुद्ध जातल्यात. जो कोण तांची मडी आपटता तो सांज पर्यंत अशुद्ध उरतलो. जो कोण तांची मडी उखलता ताणें आपली मुस्तायकी धुवंक जाय आनी तो सांज पर्यंत अशुद्ध उरतलो. चिरलेलीं गेळां नासलेल्यो आनी रवन घालिनासलेल्यो मनजाती तुमी अशुद्ध म्हूण लेखच्यो. जो कोण त्यो आपटता तो अशुद्ध जातलो. पंचांच्या आदारान चलतल्यो चार पांयांच्यो मनजाती तुमी अशुद्ध म्हूण लेखच्यो. जो कोण तांची मडी आपटता तो सांज पर्यंत अशुद्ध उरतलो. जो कोण तांची मडी उखलता ताणें आपली मुस्तायकी धुवंक जाय आनी तो सांज पर्यंत अशुद्ध उरतलो. हें सगळें तुमी अशुद्ध म्हूण लेखचें. भुमीचेर चलतल्या ल्हान मनजाती पैकी ह्यो तुमी अशुद्ध म्हूण लेखच्यो. उंदीर, कोळिंद्र, सर जिनसांच्यो पाली, गरपाल, साळ, शिरली, रेवे शिरली, शिरलो, ल्हान मनजाती पैकी ह्यो तुमी अशुद्ध म्हूण लेखच्यो. जो कोण तांची मडी आपटता तो सांज पर्यंत अशुद्ध जातलो. हांचे पैकी खंयचीय एक मनजात खंयचेय एके वस्तूचेर पडत जाल्यार ती अशुद्ध जातली. रुखाडाची वस्त, मुस्तायकी, सामडें गोवन, कसलीय वस्त ती जावं ती उदकांत बुडोवंक जाय आनी ती सांज पर्यंत अशुद्ध उरतली. उपरांत ती शुद्ध जातली. ती मनजात मातयेच्या आयदनांत पडत जाल्यार तें आयदन फोडून घालचें. आयदनांत आसलेलें सगळें अशुद्ध म्हूण लेखचें. खावच्या कानांत त्या आयदनांतलें उदक पडत जाल्यार तें कान अशुद्ध जातलें आनी पिवचें उदक तसल्या खंयच्याय आयदनांत आसत जाल्यार तें अशुद्ध म्हूण लेखचें. तसलें मनजातीचें मोडें
खंयचे वस्तूचेर पडल्यारी ती वस्त अशुद्ध जातली. रांदन वा मातयेची चूल फोडून घालूंक जाय. उदकाच्यो जरीबायो आनी तळी शुद्ध म्हूण लेखचीं. पूण जो कोण तांतली मडी आपडटा तो अशुद्ध जातलो. तांच्या मड्यां पैकी खंयचेय एक ओंपूंक वापरतात त्या खंयच्याय बियांचेर पडत जाल्यार तें बीं शुद्ध म्हूण लेखचें. पूण बीं भिजलां जाल्यार आनी तांचें एक मोडें ताचेर पडत जाल्यार तें अशुद्ध जातलें. तुमी कावेर तसली मनजात मरत जाल्यार आनी उपरांत तिचें मोडें कोणी आपडीत जाल्यार तो सांज पर्यंत अशुद्ध जातलो. जो कोण मेल्ले मनजातीचें मांस खाता तो सांज पर्यंत अशुद्ध जातलो. जो कोण मडें उखलता ताणें आपली मुस्तायकी धुवंक जाय आनी तो सांज पर्यंत अशुद्ध उरतलो. धरणीचेर सरतलो हर एक प्राणी कांटाळ्याचो म्हूण लेखचो. तो तुमी खावचो न्हय. जें कितें पोटाचेर सरता, जें कितें 4 पांयांनी सरता वा जायत्या पांयांनी, मोटव्यान धरणीचेर सरतले सक्कड प्राणी तुमी खावचे न्हय, कित्याक ते कांटाळ्याचे. ह्या प्राण्यां वरवीं तुमी तुमकांच कांटाळ्याचे करिनाकात. तांचे वरवीं तुमी तुमकांच बश्ट करिनाकात. तांणी तुमकां बश्ट करूंक सोडिनाकात. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव तुमकां पवित्र केल्यान आनी तुमी पवित्र जाल्यान. कित्याक हांव पवित्र. धरणीर सरतल्या ह्या खंयच्याय प्राणी वरवीं बश्ट जायनाकात. तुमचो देव जावचे खातीर तुमकां इजिप्तांतली भायर काडिल्लो सर्वेस्पर हांवूच. देखून तुमी पवित्र जावंक जाय कित्याक हांव पवित्र. मनजाती, सुकणीं, उदकांत जियेतले सर प्राणी, धरणीर सरतले सर प्राणी हांचे विशयान दिल्लो कायदो हो. अशें तुमी शुद्ध आनी अशुद्ध मनजाती मदलो, खावच्यो आनी खावच्यो न्हय आसलेल्या मनजाती मदलो भेद समजूंक शकतल्यात.